इलेक्शन टायमार जातलें. It is tentatively in the month of February 2020.0 हो कार्यक्रम आमी गोंयांत सुरू केलो आनी 18 to 44 ह्या एज ग्रुपाचो खूब मोठो उत्साहान वॅक्सिनेशन घेवपा खातीर सगळी कडेन आमकां खूब बरो प्रतिसाद लागता. अप्रॉक्सिमेटली 35 कॉम्युनल सेंटर्स आनी डेली जवळपास मोर देन 85 ही मुवेबल सेंटर्स पुराय गोंयांत अशा पद्दतीन पयल्या दिसा 16,000 प्लस आनी दुसऱ्या दिसा 14,000 प्लस वॅक्सिनेशन 18 to 44 ह्या एज ग्रुपांतलो सगळ्या भुरग्यांनी घेतलो. खरोखरूच सगळ्यां कडल्यान खूब बरो प्रतिसाद आमकां मेळटा. गोंय सरकाराचो टार्गेट आसा की before 30th of July 100% vaccination of the first dose complete करपाचो. सगळ्या लोकांनी जर रिस्पॉन्स दिलो जाल्यार डेफिनेटली आमी 30th of जुलय पर्यंत 100% फर्स्ट डोस वॅक्सिनेशन पुराय करपाक शकतले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कोरोनाचेर आमी मात करतले आसत जाल्यार आमकां वॅक्सिनेशन हो एकमेव पर्याय आसा आनी त्या पर्यायांतल्यान आमी वॅक्सिनेशन मात करपाक शकतले. हांव सगळ्या जाणांक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी आमच्या वेरियस सेंटराचेर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आपआपल्या ग्रामपंचायतीन, म्युनिसिपालिटीन ज्या ज्या जाग्यार ज्या ज्या दिसा आमी टिका उत्सव ऑर्गनायज केला त्या टिका उत्सवाक तांच्यांनी सहभागी जावचें. हांव खास करून कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे डॉक्टर्स, नर्सीस ह्या पुराय टिमीक की ज्यांच्यांनी ह्या टिका उत्सवाक खूब बरो मदत केल्या की ज्यांच्या सगळ्यांच्या हेल्पा खातीरच आमकां इतक्या मोठ्या प्रमाणात वॅक्सिनेशन दिवपाक पॉसिबल जाता. पळय, हांव ह्या home department, police department is very active department. तुमी पळयलां आसतलें जे टिका करता पळय न्हू रे तांकां दिसोन येयना. विदीन 24 अवर्स त्या भुरग्याच्या केसीन डिटेक्ट केली तेन्ना तांकां तोंड आसपाक जाय कॉंग्रेच्युलेट करपाक. एखाद्या गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर टिका करता आसतना तेणी बरें काम केलें तें ताका कॉंग्रेच्युलेटूय करपाक जाय. पुलीस डिपार्टमेंट प्रॉम्प्टली वर्क आनी विदीन 24 अवर्स तांच्यांनी केस डिटेक्ट केली आनी त्या भुरग्याक त्या आपल्या खऱ्या आवय कडेन पर्यंत पावयलें. ताच्या खातीर ताज्या उपरांत ताका कॉंग्रेच्युलेटूय करपाक जाय आसलें. पॉलिटिकल टिका करच्यो, पॉलिटिशनांचेर करच्यो, जे स्टाफ काम करता निदान तेंचेर तरी टिका करूं नाकात. म्हाका दिसता राजकारण्यांनी टिका करता आसतना राजकारण्यांचेरूच करच्यो, गव्हर्मेंट सर्वंटांचेर करच्यो न्ही हें म्हाका दिसता. कारण गव्हर्मेंट सर्वंट हे कंटिन्युअसली गोंयच्या लोकां खातीर काम करीत आसता आनी बरें काम करता ताका एप्रिसिएटूय करपाक जाय. इतकें तरी जे राजकारणी टिका करता पयलीं तेंच्यांनी भान दवरची अशें म्हाका दिसता. फाटले फावटी हांवें नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक विजीट केला तेन्ना सांगलेलें की आमी ते LMO tank बसयता. म्हाका दिसता 8 दिसां पयलीं आमचो वायस चेअरमॅन आनी MLA बाब जोशुआ हाज्या हस्ते आमी LMO tank इनॉग्रेटूय केली. आमी थंयसर 150 ICU bed म्हणजे जाका ते पॉयंट्स लागता ते अपग्रेड करून ऑलरेडी घेतल्या. आमकां फक्त मॅनपावरची गरज आसा, त्या खातीर थंयसरलो ICU जो आसा हो एक्टिवेट जातलो. ताज्या व्यतिरिक्त आमी at present we are focusing, चुकून जर थर्ड वेव आयली जाल्यार ताजी प्रिपेरेशन्स म्हणून आमी नॉर्थ गोवा हॉस्पिटल्स is also आमचे कडेन एक हॉस्पिटल आमी टार्गेट म्हणून दवरलेलो आहा. थंयसर एक मिनिमम फेसिलिटीज ताज्याय खातीर एवेलेबल आसतली ती सोय आमी केल्ली आसा.